होत असतात घाती. देवाच्या मोगाची एक वस्तुरी एक दालो फोपती आमच्यो दोनूच जाती. देवान मनशाक रोसताना संवसारान रोचूंक ना हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान. ह्यो जाती फकत मनशांनीच करून आयज आमी देवाक केलो कमान. इंडियेचें नांव गाजता संवसारान साबार जाती रावतात म्हूण एकवटान. आयज भाव भावांच्यो कुडी बोल्ल्यात रोगतान फकत त्या गोरमाच्याच नांवान. धर्मांक लागून झगडटात इगोज मजितां मोडटात सांगात हें कित्याक लागून. वस्तू ती देवाची पळय कोतुबा मनशाची भायलो लोक आमकां गेलो आसोन. उजार कर रे बेजो पळय कोणे लायलो उजो मंत्री पळयतात सुशेगाद बसोन. कोण घरां दारां मारून बायलांक पोरांक मारले कितल्या लोकांक लासून. मुसलमान हिंदू जा क्रिस्तांव जात ते गायकूय एकूच तोंड पांये आत. मनशांक आमकां इतलें गिन्यान आसोन तरी पूण कित्याक आमी चिंतिनात. आख्या इंडियेक झगडटा दिसांनी रात पूण गोंया आमच्या अशें जावंक ना मात. मागता गोंयकारां लागीं एकवट करात असलें गोंया जावंक दिवं नाकात. आमच्या महात्मा गांधीन झगडून एक मोतीन इंडिया गुलामपणांतलें सोडयलें. उपरांत नेहरूच्या हातीन ताची धूव इंदिरा गांधीन 16 वर्सां रात चलयलें. तिच्या पुत्राची गांधीन देश धरून आपले हातीन इंडियेचें नांव वयर उबारलें. इंदिरा गांधीचेर मारल्यात पार राजवीक मालो घालून आज इंडियेचें नोकेत पालवलें. मनशां मोडटाय तर मोर